आनी सुदीनाच्या घरा कडेन वयतले. जर सुदीन ना जाल्यार सुदीन आसा पर्यंत आमकां जोपर्यंत तो सुदीन मेळना तोपर्यंत आमी बसतले. म्हणजे रातभर सुद्दां आमची बसपाची तयारी आसा. रातभर सुद्दां बसचें पडलें आमी बसतले. आनी हेजे फुडें आश्वासना बी प्रश्न ना. त्या दिसा कितें कॉन्क्रीट आमकां निश्चय तुमी दिया हें आमी त्या दिसा तांकां सांगतले. लोकसभेत गोयच्या मायनिंगाचो विशय काडलो म्हूण आपाचो खासदार संजय सिंगाचो गोवा मायनिंग पिपल्स फ्रंट उपकारी. गोयचे खासदार मात खंय कांयच करना. हांव आमच्या गोवा मायनिंग पिपल्स फ्रंट्स आनी कोऑर्डिनेशन कमिटीच्या वतीन संजय सिंग आनी आपाचे आभार दिता. तांकां आभार मानता आनी थँक्स दिता. एक्चुअली हें जें काम आसा हें काम आमच्या एमपीनी करपाक जाय आशिल्लें. आमच्या एमपीनी हो विशय घेवंक जाय आशिल्लो. दीपक ढवळीकार म्हणटात तांणी डेडलायन दिवंक नाशिल्ली. फुडली एक्शन कितें ती थारायतले म्हूण सांगिल्लें. आमी टायम दिवन आमी फुडली कृती करतले अशें ठरयल्लें. पूण मायनींग डिपेंडंट सगळे आसात. मायनींग हें काम सुरू जावपाक जाय. आजून आमी थोडे दीस रावल्या. पंतप्रधानाची भेट घेवपाची तयारी चालू आसा. तिचो अपॉयंटमेंट त्या खातीर आमी रावल्या. सावड्डेचो आमदार अजुनूय सांगता पंतप्रधाना बरोबर खंय मिटींग जातली. ह्या 2-3 दिसां भितर आमकां अपॉयंटमेंट मेळटली आनी अपॉयंटमेंट मेळटरी आमी PM कडेन उलोवन हो निर्णय घेतलो. जो एमेंट आसा नाल्यार कॉर्पोरेशन आसा कितें आसा तें बेगींतल्या बेगीन निर्णय दिवन जनतेक दिलासो दितले. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.